काणकोणा पाटणेच्या लोकांक 4G टॉवर नाका. टॉवर खंय जिवाक आनी पर्यावरणाक बादता. टॉवर काडून व्हरचो म्हूण लोक मागता. थंयच्या नगरसेवकांक खंय ह्या टॉवराची कांयच कल्पना ना. लोक म्हणटा आतां ओगी रावचे नात. लोक आतां आंदोलनाची भाषा करता. चड मेन म्हणल्यार मोठी दुयेंस कॅन्सर जाता आनीक नाल्ल बारीक जाता. सगळ्यांकूच भुरग्यांक कोणाकूच आरोग्या खातीर आनीक पर्यावरणा खातीर कित्याकूच हें बरोबर न्ही म्हणटगीर हें आमगे वर्डा हें जावपाक जायना म्हणल्यार जायना. तेजेर आनी जावपाक जायना म्हणल्यार जायना. जावपाकूच जायना. कोणूच हें काडून व्हरचेंच पडटलें. इतली पब्लीक सुद्दां ते डायरेक्ट तेजी आजू करूंक शकतली. डायरेक्ट दोर घालून ओडून काडटले. आमी एक्सपर्टा कडेन उलयले. एक्सपर्टान आमी सांगला की 4G हो टॉवर खूब हानिकारक म्हणून. तुमी वगैरे रावपा नाय कशेंच. आमी मुन्सिपालिटी सामको मोर्चा व्हरताले. आमी मुन्सिपालिटी पयलीं जाप दिवस पडटलो. टॉवर येयलो कसो म्हणगा. गांवचे कौन्सिलर खबर ना कोणाक खायना. बरे वायट कितें प्रोजेक्ट येता पयलीं कौन्सिलर कळपाक जाय. लोकांक कळपाक जाय. लोकांक कळपाक येता एकदम. लोकांक आरोग्याचो परिणाम हा म्हणगा. टुरिझमाचेर इफेक्ट जावपाक पडटलो. जातलो जातलोच. तेमी सांगता मरे आमी येवपाक ना म्हणगा. आनी एक्चुअली हो हिंग जावप म्हणजे जाल्यार चीफ ऑफिसरान पयली कावन्सिलर आमगे गांवच्या कावन्सिलरा कळोवपाक जाय आसलें. हो टॉवर जाता. हो टॉवर जावपाक जायना. ह्या टॉवराचेर आमगे सगळे लोकांचो ओपस आसतलो. आनी हो टॉवर कसोच जावपाक जायना. मुन्सिपालिटीन सिवन हेजेर एक्शन घेवचे पडटले. आनी हो हेजेर डॅमेजी ऑर्डर हाण हो थिंगा थिंग म्हणून उडोवपाक जाय. आनी हो गव्हर्मेंटान सरकारान सगळ्यांनी हेजेर एक्शन घेवचे. आनी हो टॉवर म्हणटो हिंग पाटणे वाडा जावपाकूच जायना. कांयच कल्पना मेळना हेजी. जेन्ना पळय म्हाका काल चंद्राश पागी ह्या बायलेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागले आमचे फाटल्यान एक टॉवर जाता आनीक ताका लागून आपूण मुन्सिपालिटीक कंप्लेन दिवपाक सोदता आनी तुमचें कितें आसलें पळय म्हणपाक. तेन्ना इंजिनियर येयलो म्हणपाक लागलो. कांय दिल्लो म्हणपाक लागलो. जेन्ना आमी सरकारान उबले आमी फाल्यां वचून आमी तें कांय आयकल्लां. तेजेर आमी लोकांनी लोक आमी लोक एकठांय जावन तेजेर कितें डिसिजन घेवपाक शकताय तें घेतले. जेन्ना आयकता तरी पूण आतां आमगे कावन्सिलराक आनी ह्या पाटणेच्या लोकांक सांगलां की एक मिटींग अरेंज करया मुन्सिपालिटीक चीफ ऑफिसरा फुड्याक आनीक हो तेजे नदरे मुखार हाडून दिवया म्हण. कित्याक चीफ ऑफिसर नीव येयलो आसा. सपोज चीफ ऑफिसरान तर एक्शन घेयना जाल्यार ताका आनीक वाटी आहा. मिनिस्टर आहा. CM आहा. म्हणटकीर हांव पाटणेच्या लोकां कडेन मागता आमी पयले लिगली कितें आसा तें पळोवया आनी मागीर सगळे एकठांय जावन मागीर कितें करपा तें मागीर डिसिजन घेवया. सांत जुजेदी आरियल पंचायतीन त्या वाठारांतले बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्ड मोडले. स्क्रॅपयार्डाचो खंय लोकांक त्रास जातालो. डेंग्यू सारकिली दुयेंसां पातळटालीं. त्या वाठारांत खंय आनीक 14 स्क्रॅपयार्ड आसात. लोक आतां कोर्टांत गेल्यात. उरिल्ल्या स्क्रॅपयार्डाचेर कारवाय जातली म्हूण थंयचो सरपंच सांगता. गार्बेज हाडून उडयताय आनीक आतां उदक बी हाडून उरता आनी डेंगू बी आमगे गांवांत चड डेंगू जालो आसा. ताका लागून आमी आतां सगळें निवळ करपाक जाय. आमचे वार्ड डेवलॉपमेंट एक जावन आमी स्टेप घेयलें की स्क्रॅप यार्ड आमी काडचें म्हण. कित्याक लास्ट टायम आमकां हिंगा भरपूर डेंगू जालो. मलेरिया हे प्रोब्लम फेस करपाक पडटा आनी लिगली आमगे गांवांत नाक म्हूण आमी आतां डेमोली स्टार्ट केलां. फस्ट स्क्रॅप यार्ड हें केलां आनी 2-3 आपणुकान गेले आनी हेजे मुखार आनी 14 आसा आमगे काडपाची. ते कोर्टान गेले. ऑलमोस्ट कोर्ट आमची फेवर जावपा. 2-3 म्हयन्या भितर हे आमचे हें जावपा आनी हांव सगळें आरियला क्लीन करपाक सोदता आनी जी इलिगली चलोवता ते काबार करपा. इलिगल म्हणटा पंचायत परमिशन नासतना. परमिशन ना. आयज सांज जे आरियल पंचायत क्षेत्रान एज डेमोलिशन चल्ला पळय ते एज पर द ऑर्डर ऑफ डेप्युटी कलेक्टर इनचार्ज ऑफ डेमोलिशन स्कॉड्स SDM मडगांव साउथ गोवा हेच्या ऑर्डरी प्रमाणे आज इलिगल कंस्ट्रक्शन सेट बाय मेहता अलम खान इन प्रॉपर्टी सर्वे बॅरिंग नंबर 1131 एट मिनेजीस भाट सांज जेदी आरियल हे आयज आमी हेच्या ऑर्डरी प्रमाणे डिमॉलिश केल्या आनी तो आतां रिपोर्ट आमी डेप्युटी कलेक्टरा परत धाडटाले. बायलांचे फुटबॉल सर्तींत तिबेटी पंगडान उत्तर गोंयच्या पंगडाक 4 गोलांनी मारली. मॅच धुळेर स्टेडियमाचेर जाली. शेनवारा फायनलींत तिबेटी पंगड गोंयच्या दुसऱ्या टिमी आड खेळटलो.
giving us a very good opportunity. It's a good platform to show the talent of the girls. Girls, not boys only can play football. We can show that girls can also play football. On the field, if they get opportunity, they can show their talent. Thank you so much. Hey, Khabrajit Rangal Sapta. ह्यो खबरो तुमका प्रुडंटाच्या वेबसाइटीचेरूय लाईव पळोवंक मेळटात. नमस्कार.